आमच्या इंडिया एलायन्साचो उमेदवार आता जावपाचो MP कॅप्टन विर्यातो, म्हजो इश्ट आदलो आमदार बाब मिकी, बाब एवर्सन, हाजीर आशिल्ले सगळे माचेर मानेस्त, बाब राधाराव ग्रासियस, बाब बाबाशान आनी जमिल्ले म्हजे गोरेटे वयले भावांनो आनी भयणांनो, हांव हांगा तुमगेलो शेजारी, पूण शेजारी आसून हांव केन्ना हो मिटिंगेचो असो वेन्यू म्हणून नकळो आसलो. आजूच पयलेंदां पावलां मिटिंगेक असो म्हणून. आतां नुवें मतदारसंघ म्हणटा तो काँग्रेसीचो एक बालेकिल्लो आसूंक जाय आयच्या कोंतान. आमच्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे हिंगा जे वोट पडटा तितले काँग्रेसीक पडूंक जाय, भायर येता तितले काँग्रेसीक खातीरूच येवंक जाय. कित्याक आज मेरेन म्हाका अशें दिसता की सगळ्यांक कळिल्लें आहा कितें गणीत तें मॅथमॅटिक्स जें इलेसांवाचें आसता तें सगळ्याचे तकलेन गेलांच आसतलें आतां मेरेन. फकत जाता अशें की आमी जाता तितल्या लोकांक, आमच्या शेजऱ्यांक, आमच्या सोयऱ्यांक हे कॅम्पेनीन इनवॉल्व करपाची गरज आहा. कित्याक गरज आहा? कित्याक अशें म्हणटात की हे इलेसांव लास्ट इलेसांव आसूंक शकता. हांव आतां 54 वर्सांचो, 54 इयर्स. हांव काय फाल्यां वचपाचो ना बेगीन, हांव तसो आहा, स्ट्रॉंग आहा. पूण हांवूय हें म्हणटा की हे इलेसांव लास्ट आसूंक शकता म्हणून. इतल्या खातीर कित्याक आज जे भशेन चल्लां तें अशें चलता की सगळ्यांचे दुसऱ्यांचे प्रेशर घालप. आतांच इंदोर म्हणटा त्या गांवांत काँग्रेसीचो उमेदवार आसलो, तो उमेदवारच वचून कलेक्टरा मेळून विड्रॉ जालो आनी BJPन जॉयन जालो. कॅन्डिडेटूच जॉयन जालो. म्हळ्यार इतली दादागिरी चालू आहा की हांगा लोकशाय म्हणटा ती मोडटा, कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा तें मोडटा. आमच्या गोंयांत तरी कॉन्स्टिट्युशन मेल्लेंच आहा. लोकांनी सोपूत घेतलो कॉन्स्टिट्युशनाचेर आनी कॅट केलें. हें तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. आमचो दिगंबर म्हणटा मेन, तो देवाकूय खालो कॉन्स्टिट्युशनाकूय खालें आनी तो हे आतां BJPचो मेन कॅम्पेन मॅनेजर जाल्लो आहा. सो कॉन्स्टिट्युशन बी गोंयांत मेला. देशान मरचे पयलीं आमी सगळे एक जाल्ले आहा. आमी एक कित्या खातीर जाल्यात कित्याक हें जर कॉन्स्टिट्युशन मेलें जाल्यार ओपोजिशनाक चान्स ना. ओपोजिशनाक चान्स ना म्हळ्यार आमकांय चान्स ना. म्हणून आमी आमचे खातीर एक जाल्ले आहा. आनी आमचो उमेदवार आतां जाला कॅप्टन विर्यातो, जो देशा खातीर झगडला. जो कॅप्टन म्हळ्यार फुटबॉल कॅप्टन न्ही, तो कॅप्टन नेव्हीचो कॅप्टन. तो कारगील वचून झगडला. हें ताणें सगळें केल्लें आहा आनी ताचो सगळो बायोडेटा तुमकां आतां मेरेन खबर आसतलो. गणीत फकत इतलें की असले गांवांत जो स्ट्रॉंग होल्ड गांव आहा हातूंत सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. आनी कोण एकवट जो मोडूंक सोदता, जो एकवट तोडूंक सोदता, ताका एक्सपोज करपाची गरज आहा. आतां एकवट कोणाचो? बाबाशान आनी मिकी काय तशें बरें न्ही, सोयरे काय न्ही, ते एक टायमार आसले बरोबर, आतां काय ना. तशें पळोवपाक गेले जाल्यार एवर्सन तांचे दोगांयचेरूय कोंत्र आसतलो. हें सगळें आमचें इंटरनल राजकारण. पूण इलेसांव जर जिखतले आनी गोंय जर राखतले आनी देश जर राखतले जाल्यार आमी एक जावपाची गरज आहा आनी ताचे खातीर आमी एक जाल्या. आतां हें करतना आमी पळोवंक जाय की आमी सगळ्यांक तितलो उद्दो दिवंक जाय. हे आमचे 2027चे इलेसांव न्ही, आमचे एसेंब्लीचे इलेसांव न्ही. हे इलेसांव देश राखपाचे इलेसांव. आनी ताचे खातीर एक उमेदवार दिल्लो आहा, जो उमेदवार बारीक मनशा खातीर झगडूंक शकता, जो बारीक मनशाचे उमाळे समजूंक शकता, असो उमेदवार आमी घाल्लो आहा फुडें. आनी दुसरो उमेदवार आहा तो सारको व्हडल्यांचो उमेदवार, तो तुमच्या मनान पावूंक शकना. आनी ताका निवडून हाडपा खातीर रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी म्हळ्यार RGP म्हणटा तांणी एक कॅन्डिडेट घाला. तो आमचो नीज गोंयकार, मूळ गोंयकार. आनी नुवेच्या मतदारसंघात मूळ गोंयकार खूब जाण आहात, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहात. ताका घाला कित्याक की ताणें वोट फोडचे आनी BJPक जिखोवन हाडचे. हेच कारणा खातीर ताका हाडिल्लो आहा. जोझफ वाझान ताजेर उलोवंक जाय आसलें. मेन टार्गेट हांगा आसूंक जाय म्हणटा RG रावला वोट फोडून BJPक निवडून दिवपाक. आनी हेंच तांणी केल्लें आहा. हांव पयर लंडनाक गेल्लो. लंडनाक हांवें खूब जाणांक गोंयकारां कडेन उलयलो. आतां गोंयकार थंयच्यान रिएक्ट जावपाक लागले. आतां ते रिएक्ट कितें जाता, विजय बरो बिरो काय म्हणनाय, ते म्हणटा आमी कॅप्टना बरोबर आहा, इंडिया एलायन्सा बरोबर आहा. ते म्हणपाक लागले जाल्यार हे आमकां गाळी मारूंक लागले रोखडेच. म्हळ्यार दिसता तुका खंय चुकता आनी कोणाक चुकता तें इमिजिएटली कळटा. अरे ते म्हणटात आमी कॅप्टन विर्यातोक सपोर्ट करता, जाल्यार म्हाका गाळी मारपाची गरज कितें तुमकां? जो कोण अवेरनेस करता, जे कोण लोकांचे तकलेन एक गणीत घालता की हे
पयशे घेवन हांकां उबे दवरले वोट फोडपाक हे जे एक्सपोज करता ताका ते गाळी मारतात ताजे खातीर तुमी हे सगळें तकलेन धरूंक जाय की कोणूय आमचे नाका आमगे मनीस अशें म्हणून धरून वोट मारचे चुकून ताजे परस तुमी डायरेक्ट बीजेपीक वोट मारल्या बरो ते तरी कितें पयशे दितले ते दितलेच ताजे सगळो पयसो तांचेच कडेन आहा हे इलेसांव कशें जालां हे इलेसांव अशें की काँग्रेस पार्टीचे पयशे सीज केल्या तांचे बँक अकाउंट सीज केल्ले आहा तांणी पयशे मोडप ना जाल्यार हातपाय बांदप आनी बॉक्सिंग रिंगान भितर सरप म्हळ्यार नो लेवल प्लेइंग फील्ड जे कितें फेअरनेस आसूंक जाय ते कशेंच ना हे आमचे हे वर्साचे इलेसांव जो कोण चड उलयता ताचेर केस येता इमिजिएट केस येता आनी जो कोण तांचे सायडीन वता तो केदोय व्हडलो चोर जावन ताका पोसता हे गणीत तूं रस्त्यार वच रस्त्यार पयल्यार हांगा आतां नुवेच्यान वेर्णा वचून थंयसर 100 मिटराचेर पसून 50 मिटराचेर एक होल्डिंग आहा होल्डिंगाचेर फकत आमचो प्रायम मिनिस्टर एक डिफरंट कपडे घालून आनी लेबल डिफरंट आहा की तो सांगता बाबा आपूण असो स्टेबिलिटी हे ते एफिशियन्सी व्हडली नांवां तो पयर हांगा येवन उलोवन गेलो ताणें सांगलें आपूण हें करतलो तें करतलो देशा खातीर गोंयचे एकूय इश्यूज ताणें घेवना आयचो गोवन म्हणटा तो पेपर वाचा ताचेर एडिट आयिल्लें आहा तो म्हणटा ताणें येवन बीजेपीचे वर्करांचो मोराल वाडयलो पुणून गोंयचे इश्यूचेर एकूय उलयलो ना आमकां इश्यू खंयचो लागता सावथान आमकां इश्यू लागता कोळसो गोंयांत कोळसो नाका म्हणून सगळे गोंयकार एक जाले कोळशाचेर तो कांय उलयना नॉर्थान लागता म्हादय म्हणजे उदक हे उदकाक पातशेर करून आमकां मारूंक सोदताय पूण म्हादयचेर तो एकूय उतर उलोवंक ना टुरिजम वाडयतलो म्हणटा टुरिजम विजा ऑन अरायवल सगळ्या कडेन साऊथ ईस्ट एशियेंत थायलंड वच इंडोनेशिया वच मलेशिया वच खंय विजा ऑन अरायवल फ्री आहा गोंयांत विजा ऑन अरायवल फ्री ना हांगा कायदे अशे आहा की जीएसटी म्हणून लायल्या ह्याच सरकारान जीएसटी लायली 30% म्हळ्यार 28% तुजे धंद्यान मोदी पार्टनर आहा ताजो गव्हर्मेंट पार्टनर आहा तो लोकांक कितें दिता इन रिटर्न दिता कितें तुवें रस्ते व्हडले करून दिले आनी त्या रस्त्याचेर कोळसो व्हरपाचो आहा कोळसो दिवन कितें जाता कोळसो दिवन तुजो कार्बन पुलमावांनी भरता आनी तूं मरता जेन्ना कोवीड आयलें तेन्ना चड लोक वास्कोचे मेले कित्याक मेले कित्याक ते कोळशे खायत आहा तांकां बावड्यांक कळना तें पूण कोळसो ल्हान ल्हान पार्टिकल येवन तुजे पुलमावान बसता ताका एन्थ्रोसीस म्हणटात आनी मनीस मरता पुलमाव फ्राक जाले डेव्हलपमेंट विकास म्हणून करून जर लास्टाक तुका सावूत ना तुका भलायकी ना जाल्यार कसलो फायदो सो हें गणीत आहा गोंयांत आनी गोंयांत गोंयच्या सरकारान कांयच करूंक ना गोंयच्या सरकारान आपली बॉल्सां फक्त भरल्या पयर मोदीन येवन सांगलें वेड इन इंडिया म्हणल्यार काजार कराय इंडियन भायर वचनाका डेस्टिनेशन वेडींग बी 2 दिसान आमचो डायरेक्टर आज पेपरार सांगता दुबाय आमी हें घालां कितें स्टॉल घालां वेड इन गोवा अरे तूं मोदी परत फास्ट जालो 2 दिसांनी कळ्ळें दुबायच्यान गोंया कोण येतलो काजार करपाक हांगा 10 वरांचे बंद करताय काजरां कोताय ना हा कॅथलीक काजरां आतां लोक पयलीं जेवपाक लागले 10 वरांचे जेवपाक लागले बेगीन बेगीन नाचून काबार करतात फायदो जाता फकत कोण ते बँडांक आनी हॉल ओनराक आनी कोणाक फायदो ना तो आनी पुलीस तुका वाडोवन दिवपाक पयशे घेतात हे अशे गोंयकारांक त्रास करपी हो सरकार आहा सरकारान कांय करूना डेव्हलपमेंटा खातीर जे कोण फुटून गेल्या डेव्हलपमेंट कोणाचो जावंक ना डेव्हलपमेंट पर्सनल जाल्लो आहा डेव्हलपमेंट आमचो फातोर्डा मतदारसंघान जाता राव रे बाबा मातशें राव रे अरे फातोर्डा डेव्हलपमेंट जाल्लो तुमी चोवना हे दिसांनी फातोर्डा जाला ना म्हाका फुटचें पडलां हांव बीजेपीन गेला बीजेपीन वचनासताय डेव्हलपमेंट जाता तुमी लोकां खातीर झगडूंक जाय म्हण आमी कॅप्टन भिर्यातोक मंत्री करपाक धाडनाय थिंगा कॅप्टन भिर्यातोक लोकां खातीर झगडूपाक धाडटात इवन विदीन द काँग्रेस पार्टी जर अन्याय जाता गोंयकारांचेर अन्याय जाता जाल्यार ताणें केस्तांव करूंक जाय झगडी करूंक जाय ताचे खातीर गोंयकारांचो आवाज म्हणटा ताका आमी धाडूंक सोदतात आनी ताचे खातीर सगळे नुवें वेर्णा हो जो तुमचो मतदारसंघ आहा आदलो लोटले मतदारसंघ हो काँग्रेसीचो बालेकिल्लो हो काँग्रेसीचो स्ट्रॉंग होल्ड हांगा पडटा तितली मतां ताका मतां पडपाक जाय आनी जरी पडना जाल्यार आमचे भितर आमच्या समाजान एकवट ना आमी एकूच कम्युनिटीचे लोक आसून पसून एक जायना आमी दुस्वास आमकां फुडें व्हरूंक सोदतात आनी आमकां तकली ना आमकां गिन्यान ना आमी हुशार वोटर न्ही हें प्रूव जाता हें जावंक जायना हे आमी जे दुसरे मतदारसंघांनी आमी बी आरची फेस केल्या लोकसभेक विधानसभेक आरची फेस केल्या
थंय आमी लोकांक एज्युकेट केले. आमकांय तेन्ना खबर ना की इतलो हो अंडरग्रावंड मुवमेंट आसतलो म्हणून. पूण हो अंडरग्रावंड मुवमेंट बीजेपीचो हो सावंतवाडी सरकार हाडपाक मेन रिजन आसलें. नाजाल्यार दुसरो सरकार येतालो, सगळ्याचो सरकार येतालो. आज जो तुका इंडिया अलायन्स म्हणून दिश्टी पडटा, हेच इंडिया अलायन्स एक जावन सरकार करपाचो. पूण तो जालो ना ह्या आरची पार्टी खातीर. आनी तांकां पयलीं एक्सपोज करप. कित्याक बीजेपीक कोण वोट मारपाक ना. म्हाका दिसता कोण मारतलो म्हणून बीजेपीक. हांगा मारलो जाल्यार तुमी पिशे. आनी तुमकां जर दिसता बीजेपीक वोट मारून तुमचो फुडार आहा जाल्यार तुमी पुर्तुगेज पासपोर्ट घेतिल्लो बरो. कित्याक बीजेपींतल्याच मनशाचो फुडार पुर्तुगालाक आहा. तें जाल्लें आहा. तें ताजेर मिकी बिकी उलयतलो. तें हांव उलोवपाची गरज ना. तो सब्जेक्ट ताजो ताणें कोर्टान तो गेल्लो आहा. ताणें लोकांक पार्टी केल्ली आहा. म्हाका ताजेर उलोवपाचें ना. पूण फुडार गोंयांत गोंयकारांक जर जाय जाल्यार हे एकवट करून आमी जो कॅन्डिडेट घाला ताकाच सपोर्ट करूंक जाय. आमच्या असले गांवांनी, आमच्या असले मतदारसंघांनी जंय खूब कम्युनिटीज आहा, जंय कॉस्मोपॉलिटन वोटर आहा, तांकां आमी एक केल्ले आहा. नुवें अशे मतदारसंघान एकवट घडोवन हाडपाक व्हडलें कांय न्ही. म्हाका दिसता तो इजी एकवट करूंक जाता. आनी पडटा तितली मतां हांगा ताका पडपाक जाय. कित्याक थोडे गांव अशे आहा जंय काँग्रेसीचें ऑर्गनायझेशन ना, जंय ते कम्युनली पोलरायज करपाक सोदतात आनी थंय ताका वोट कमी पडूंक शकता. सो ते वोट जर मायनस करतलो जाल्यार हांगा पडटा तितली मतां सगळीं ताका पडूंक जाय. वोटींग पर्सेंटेज वाडूंक जाय. आनी ही जर वाडली जाल्यारूच आमी गोंय आनी इंडिया साल्वार करूंक शकतले. आमी आमचें कॉन्स्टिट्यूशन साल्वार करूंक शकतले. आनी हाचे फुडें कॅप्टनान कॅट केलें जाल्यार ताका उडय म्हूण सांगपाकूय येवंक आमकां चान्स मेळटलो. आनी हो तुमी आमकां चान्स दिवचो. लोकशाय जिती दवरुची. आनी हाजे खातीर म्हाका तुमी हांगा आपयलो म्हणजे 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं. आनी दुसऱ्या मिटिंगेक वचूंक जाय म्हणून हांव मातसो वता. देव बरें करूं.